नमस्कार, प्राईम टीव्हीच्या कोकणी खबरापत्रांत तुमकां सगळ्यांक हिना गुलतकाराचो मायेमोगाचो येवकार. सुरवेक पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. विष्णू वाघ हांची भलायकी स्थिर आसा. तांचेर मुंबईच्या हिंदुजात उपचार चल्ल्या. प्रश्न आसा तो असली स्थिती निपटावंक गोंय वैजकी महाविद्यालय वा गोंयचे खंयचे हॉस्पिटल सक्षम आसा काय ना. गोयच्या सध्याच्या राजभास कायद्याक हात लावचो न्हय अशी कोकणी भाषा मंडळाची शिटकावणी. सध्याक राजकारभारांत मराठीक जे स्थान आसा तातूंतल्यान मराठी खातीर जाय तें करूंक मेळटा अशें म्हणणें. कदंब बसीक अपघात जावपाचें प्रमाण वाडूंक लागलां, देखून प्रवाशांच्या जिवाक धोको उप्रासता. प्रवाशांच्या सुरक्षिततायेची जापसालदारकी घेवपाक भाजपा सरकाराक अपेस आयलां अशें काँग्रेसचें म्हणणें. आता खबरो विस्तारान. विष्णू वाघ हे फकत राजकारणीच न्हय जाल्यार एक भोवताशी भौशीक व्यक्तिमत्व आशिल्ल्यान तांच्या भलायकी विशीं सरकारान मातशें अदीक उक्तें आसूंक जाय आशिल्लें. पूण तांकां GMC भायर काडटना तांचे भोंवतणी चादराचो पट्टो करपा सावन तांच्या भलायकी विशींची म्हायती GMC डिनान दर दिसा दिवपा मेरेन सरकार लागणुकेक उणें पडले. तांच्या कुटुंबाक गोपनियता वा प्रायवसी जाय हें खरेंच, पूण तांकां मानपी तांचे इश्ट आनी लोक हांकांय तांचे विशीं हुस्को आसा हें तितलेंच खरें. सरकाराक दर दिसा वाघ हांची म्हायती दिवंक अपेस आयिल्ल्यान तरेकवार वावड्यांक ओतो आयला. लोक सोशल मिडियाचेर तांचे भलायके विशीं विचारतात आनी हातूंतल्यानूच नसत्यो वावड्यो पातळटात. ही खबर वितरावपाच्या वेळार प्रायम टीव्हीक मेळिल्ले खबरे प्रमाण वाघ हांची भलायकी स्थिर आसा आनी हिंदुजा हॉस्पिटलांत नामनेचे दोतोर अशीत हेगडे, न्युरोलॉजिस्ट डॉ PP अशोक, कार्डियोलॉजिस्ट आनी डॉ GR काणे तांचेर नदर दवरतात. जनरल सर्जरीचे मुखेल डॉ विनोद रमाणी हांचोय तातूंत आस्पाव आसा. नव्या दोतोराची थंय एक्सपर्टाची ट्रिटमेंट सुरू जाले. म्हाका एक दोन चार तासांनी मेसेजीस येतात. त्यामुळे कितें रिस्पॉन्स आसा पळय, सादारण रिस्पॉन्स 24 वरांनंतर कळटलो. ब्रेनाच्या बाबतीन न्युरोलॉजी क्षेत्रांतले तज्ञ ताणें तेचेर जास्त बरेंच बरे इलाज करचे ह्या हातून आमी वेलान जाता. डॉक्टर हेगडे इज HOD ऑफ न्युरोलॉजी डिपार्टमेंट इन हिंदुजा. ट्रिटमेंट सुरू केल्यात. तुम्ही काउंटरपार्ट तुमचे महाराष्ट्र सीएमाकडे बी होता. पण महाराष्ट्रात CM किती करू शकता, हा CM गोव्यात किती करू शकतो, हा पळी त्याच्या पलीकडे. मजगती काँग्रेसचे महासचिव सुनील कवठणकार हांनी वाघ हे बेगीन बरे जावचे अशी आम्ही सगळे प्रार्थना करतात असे म्हणे. त्यांच्या विषयी लोक जो वावड्यो पातळायतात ते पळोवन दुःख भोगता. अशा वेळार तांच्या घरच्यांक आनी इश्टांक कितें भोगता आसूंक जाय हें आमी लक्षांत घेवंक जाय अशें तांणी म्हळें. लोकांनी अश्यो वावड्यो पातळायच्यो न्हय आनी सरकार जें अधिकृत निवेदन दिता ताचेरूच निंबून रावचें अशें आव्हान केलें. ब्युरो रिपोर्ट प्रायम. गोंय विधानसभेचे उपसभापती आनी सान आंद्रेचे आमदार विष्णू वाघ हांची केस जे तरेन गोंय वैजकीय महाविद्यालयान हाताळ्ळी ताचेर कांय म्हत्वाचे प्रस्न उप्रासतात. आनी तो व्हडलो प्रश्न म्हळ्यार गोंय वैजकीय महाविद्यालय वा गोंयचे खंयचेच हॉस्पिटल अशे तरेच्यो जिवीत मरणाच्यो केसी हाताळपाक सक्षम आसात काय ना. भाजपा सरकारान हालींच गोंय वैजकीय महाविद्यालयांतल्या अत्याधुनीक कार्डियोथोरेसीक युनिटाचो एक व्हिडिओ वितरायिल्लो. पूण सत्य गजाल म्हळ्यार वाघ हांकां दाबोळी व्हरपाक एम्ब्युलन्स मणिपाल हॉस्पिटला कडल्यान उश्णी घेतिल्ली आनी वाघ हांकां मुंबय व्हरपा विशींचो निर्णय घेवंक जो वेळ जालो ताका लागून गोंयच्या नावारूपांक आयिल्ल्या भलायकी सेवांचेर आनी वैजकीय खाशेलकायेचेर प्रश्न उबे उरता. आनी सगळ्यांत धक्को दिवपी गजाल जी GMC डिनानूच सांगली ती म्हळ्यार GMC तांच्या ICU अशे तरेच्यो केसी हाताळपाक पात्र इंटेन्सिव्हिस्ट ना. आनी एक म्हत्वाचो प्रश्न जो मुखार आयलो तो म्हळ्यार राज्यांत सुसज्ज अशी हॅलिकॉप्टर एम्ब्युलन्स कित्याक ना. मजेच्या पर्यटना खातीरच्या हॅलिकॉप्टरां परस अशा गरजेच्या आनी आकांता वेळार नाजूक स्थितीन आशिल्ल्या पिडेस्तांक हार्डवर्क करपा खातीर हॅलिकॉप्टर एम्ब्युलन्साची गरज आसा अशें सरकाराक दिसना. कांय वर्सां आदीं पिस्तोलाचो फाल लागून गंभीर रितीन जखमी जाल्ले आदले आमदार दिलकूश देसाय हांकां तेन्नाचे मुख्यमंत्री प्रतापसिंग राणे हांणी विमानांत मुंबय व्हेल्ल्यानूच ते वाचिल्ले म्हणपाचो उगडास आयकुप्यांक आसतलो. अशे तरेच्या सुविधांचो विचार करूंक ना अशें GMC डीन डॉ प्रदीप नायक हांणी सांगलें.
जाल्यार ऑक्टोबरांत जावप आशिल्ल्या ब्रिक्स शिखर परिशदेचे नदरेन 3 नव्यो अँब्युलन्सी हाडल्यात, पूण तातूंत अजूनय गरजेची आधुनीक यंत्रणा बसोवपाची आसा अशें तांणी सांगलें. Recently, I have got 3 new ambulances under MP-led scheme. Now, these ambulances which have come to me, they are not equipped inside. So we are now in the process of equipping them, because we are going to put equipment in that ambulance as per the directives of the PMO's office. पण वाघ हांची केस हाताळपाक जीएमसीन कसल्याच खाशेलपणाचो वा स्पेशलिस्टांचो उणाव आशिल्लो म्हणपाचे डीन डॉ. प्रदीप नायक हांणी न्हयकारले. वाघ हांकां कार्डियोलॉजी, न्युरोलॉजी आनी नेफ्रोलॉजीच्या तज्ञ दोतोरांनी उपचार केले आनी तांची भलायकी बरे तरेन स्थिर केली अशें तांणी सांगले. Not like him. See, we had all the consultants, all the specialists required for handling this case. Basically, this case was handled by cardiologist, nephrologist and neurologist. And all three specialty, super specialty doctors we have in our institution. So they were being handled and he was monitored, controlled, stabilized very well. वाघ हांचेर कशे तरेन उपचार केले ते सांगून जीएमसीचो अतिदक्षताय कक्ष वा इंटेन्सिव्ह केअर युनिट खाशेलो इंटेन्सिव्हिस्ट नाशिल्ल्यान एनेस्थेसीस चलयतात. वाघ हांकां अतिदक्षतायची गरज आशिल्ल्यान तांकां मुंबय व्हेले अशें डॉ. प्रदीप नायक हांणी सांगले. हॉस्पिटलांत इंटेन्सिव्हिस्टचें पद भरतले, तशेंच सुपर स्पेशलिटी वॉर्डा खातीरूय जायतीं पदां भरपाचीं आसात, पूण अजून सरकाराक ताचो प्रस्ताव धाडूंक ना अशें डीन डॉ. नायक हांणी सांगले. Spell when he had that cardiac arrest, possibly there was lack of circulation to the brain for which they were suspecting some hypoxic damage to the brain. This was the reason why we thought we would also like to have expert opinion from neurologists and intensivists, because in our ICU is managed by anesthetist doctors. We don't have qualified intensivists. So we wanted to shift him to ICU where qualified intensivists are there, because basically at present he required ICU care. Identical posts are not created as intensivist posts. We have to create these posts. वाघ तशेंच मातानी साळदणा हांच्या प्रकरणांत राज्याचे भलायकी सेवेचेर आनी जिवीत मरणाची परिस्थिती हाताळपाच्या पात्रतायेचेर मागीर तो म्हत्वाचो वा सामान्य मनीस आसूं एक प्रश्न उबो जाला. प्रायमा खातीर ब्रिजेट फर्नांडिसा वांगडा व्हिडिओ पत्रकार सनी नार्वेकार, पणजी. ऑल ब्रँड प्रमोशन हे पयशे गुंतोवपी कंपनीन सुमार 2,000 ते 3,000 लोकांक फटयल्यात अशें बिरेस्तारांक उक्ताडार आयले. ही कंपनी 45 ते 50,000 रुपया गुंतोवपाक सांगताली, तशेंच एखादे कंपनीचो लोगो स्टिकर तांच्या वाहनांचेर लावपाक सांगताली. खरें म्हळ्यार मोटारींचेर अशे तरेचे स्टिकर लावपाक मनाय आसा. RTO अधिकाऱ्यांनी फाटले 8 महिने अशा एकाय मोटरींक तालांक दिवंक नाशिल्लो, पूण जेन्ना RTOन ह्या मोटरींक तालांक दिवंक सुरवात केली तेन्ना ही कंपनी लोकांक फटयता आनी ती फटीची आशिल्ल्याचे उक्ताडार आयले. हे कंपनीन पयशे गुंतिल्ल्या लोकांनी अर्थीक गुन्ह्या फाट्यान हे विशीं कागाळ केली. आम आदमी पार्टीचे वांगडी जो गोम्स ह्या फटवणूक जाल्ल्या लोकांच्या मजतीक धांवन आयले. गुन्ह्या फाट्याच्या पुलीस निरीक्षकांनी खात्याक पुलिसांची उणीव आशिल्ल्याचे सांगिल्ल्यान गोम्स आनी घर मंत्र्याकडे आर्थिक गुन्ह्या फाट्या खाला पुलीस बळ वाडोवपाची मागणी केली. पयशे गुंतिल्ल्या लोकांनी कागाळ दाखल केल्या उपरांत ह्या कंपनीचो करार तशेंच 5 वर्सांचे लायसन्स बनावट आशिल्ले असे उक्ताडार आयला. गोंय सरकार असल्या कंपनीक गोंयांत कशी मान्यताय दिवपाक शकता असो प्रश्न एव्हलिना डिसुझा हांणी केलो. हे कंपनीन 15 तारखेचे एक्झिस बँक, कोटक महिंद्रा, येस बँक, बँक ऑफ बरोडा आनी बँक ऑफ इंडिया ह्या बँकांचे धनादेश दिल्ले अशी माहिती डिसुझा हांणी दिली. डायरेक्टली RTOचे ब्लेम करतात. हे आतां कितें जालां, 8 महिने जाले स्टिकर लावन भुरगे भोंवताले, एक RTOन केन्नाच तालांव दिवंक ना. आनी वयल्यान ते आमकां सांगताले तुमकां जर RTO ना हाडयले तुमी तालांव फारीक करा, तालांव हाडून आमकां दिया, प्लस तेजें नांवूय हाडून दिया, कित्याक तालांव आमी फारीक करता तुमकां. आनी RTO कोण आहा पळय तेजें आतां इतले 8 महिने जाले सगळे RTO न्हिदलेले, सडनली काल बाबा जायनाका RTOन तालांव दिवंक स्टार्ट केले. आमी म्हणटा इतले तेंप तुमी न्हिदलेले, सगळ्यांक जाणा एकूच डेट दिलेली आसा, तर ताका लागून आमकां मातसो डावट बसून गेलोलो. म्हणल्यार ते चॅक दिले म्हणटा आमी फाटी सरले, कित्याक आयज आमी चॅक केले तेजे अकावंट एकूय अकावंटान पयशे ना. तर थोड्यांचे 26,000 आसा, थोड्यांचे कितले आहा, थोड्यांनी बाबड्यांनी आपले घरचे भांगार बसून घाण दवरून तितून पयशे घातलेले आसा. आनी आयज बाबडे रडटा, ते तेंचे कडेन म्हणटा ते आमी सगळें कितें आसलें तिंगा घातल्या आनी हे आमचे पयशे घेवन पावले.
ही कंपनी आरोपी समीर व्रानी हो मनीस चलयतालो. पैसे गुंतोवपाचे असल्यार रोख रक्कम दिवची पडटाली. करार हाताळपाक गणेश शिवा कुबल आणि तिमलो सारखे वकील हे कंपनी खातीर वावुरताले असे डिसोजा हांणी सांगले. अर्थीक गुन्ह्या फाट्यान हे कंपनीची बँक खाती जप्त केल्ले खातीर तांणी फाट्याच्या अधिकाऱ्यांक दिनवास दिले. I think we should be a little bit proactive. So we request the Home Minister and the concerned authorities to increase the staffing of the economic offence cell, because this scheme is going on for last almost 8 months. It is a duty of the police to investigate what is happening. But if they are understaffed, such scams are going to happen. People are going to get fooled. Not everybody is educated. Not everybody understands that there has to be a TIN number or a SIN number. There has to be a company registration. These common people will not know that. It is a duty of the police to somehow safeguard the people. And I think here is where the government has to intervene. This person, Sameer, whoever it is, needs to be caught. What we have come here for today, what we are, if we are supporting them, is we want FIR to be registered. We want this man to be caught somehow and brought to justice. Prima Kadhi video patrakar Subhash Kutwalkar, Panji. प्रवाशांच्या सुरक्षतायेची वा कदंब बस वाहतूक सुविधांची जापसालदारकी घेवपाक कदंब येरादारी महामंडळाक तसेच भाजपा सरकाराक अपेस आयला असो आरोप गोंय प्रदेश काँग्रेस समितीन केला. कदंब बस अपघात जावपाचे प्रमाण वाढूंक लागला. देखून कदंब बसींनी प्रवास करपी प्रवाशांक जीवाक धोको उप्रासता असे गोंय प्रदेश काँग्रेस समितीचे महासचिव ॲडव्होकेट यतीश नायक हांणी सांगले. गोंय प्रदेश काँग्रेस समितीन माहिती हक्क कायद्यावरवी दाखल केल्ल्या अहवालान 2014 वर्सा पर्वरी वाठारांत 3 अपघात आनी 114 खेपेक बस यंत्रांत बिगाड जाल्लो. मडगांवांत 298 खेपेक बस यंत्रांत बिगाड तशेंच 26 अपघात जाल्ले. वास्कोन 13 अपघात जाल्यार 159 खेप यंत्रणा बिगाड आनी पणजेंत 10 अपघात आनी 30 पावट बसी खातीर प्रवाशांक त्रास जाल्लो. ह्या अपघातांनी गंभीर जाल्ल्या प्रवाशांचो आंकडो म्हळ्यार पर्वरी 4, मडगांव 17 केसी दाखल जाल्ल्यो आनी 1,00,000 मरण आयिल्ले. वास्कोन 6 जखमी आनी 2 मरण पाविल्ले. तशेंच पणजेंत 2 जाणांक मरण आयले आनी 7 जाण जखमी जाले अशी माहिती नायक हांणी दिली. द गव्हर्नमेंट हॅज कंप्लिटली फेल्ड इन प्रोवायडिंग गुड क्वालिटी सेफ कदंबा बसीस सर्विस टू पीपल ऑफ द स्टेट अँड देअरफॉर आवर चार्ज अगेन्स्ट द गव्हर्नमेंट इज दॅट The government and the KTCL having failed to provide good quality bus service to people of the state. This bus service failure is affecting adversely the citizens and they are putting the citizens and Goikars not only to risk of life but also endangering their life. कदंब येरादारी सेवा ही 1980 वर्सा काँग्रेसीच्या काळात सुरू झाली. प्रवाशांक सुरक्षतायेची सेवा दिवप हो तांचो मुखेल हेत आशिल्लो. ह्या घडणुकांचेर लक्ष घालून हाचेर कारवाय करची अशी मागणी ॲडव्होकेट यतीश नायक हांणी केली. यू सी कदंबा बस सर्विस वॉज इंट्रोड्यूस्ड बाय द काँग्रेस गव्हर्नमेंट इन 1980 विथ द एम ऑफ गिव्हिंग गुड रिलायबल सर्विसेस टू द पीपल ऑफ द स्टेट हु आर कम्युटर्स अँड पॅसेंजर्स. Thousands of people use these services every day to go to their jobs, to go to their place of employment or other things. You see, it is so shocking that when we got these figures and the RTI from Kadamba Bus Transport Corporation. Prima Khati video patrakar Subhash Kutwalkar, Panji. गोयच्या सध्याच्या राजभास कायद्याक हात लावचो न्हय अशी मागणी कोंकणी भाशा मंडळान केल्या. सध्याक राजकारभारांत मराठीक जे स्थान आसा तातूंतल्यान मराठी खातीर जाय ते करूंक मेळटा. राजभास करून अतिरिक्त कितें मेळटलें? गोंयतल्यो सगळ्यो नोकऱ्यो महाराष्ट्राक उक्त्यो करूंक सोदतात काय कितें? असो प्रश्न कोंकणी भाशा मंडळाचे अध्यक्ष चेतन आचार्य हांणी शुक्राराक घेतिल्ले पत्रकार परिशदेंत केलो. भाशेच्या नांवान राजकारण करपाचो तो वेळ ना अशें तांणी म्हळें. रोमी कोंकणी विशीं भाशा मंडळाची भुमिका स्पश्ट आसा सांगून रोमीक सगळ्या सुवातींचें स्थान आसचेंच, पूण जेन्ना ती शिक्षणा भितर येतली आनी फुडें सरळ सरळ धर्मीक वेगळोचार आनी फूट पडटली. फूट घालपाचें हें काम सकयल्या पांवड्यावेलें राजकारण आसा, देखून ताका खर विरोध आसा अशें चेतन आचार्य हांणी म्हळें. दर एका आमदारान कोंकणी विशींची तांची भुमिका स्पश्ट करूंक जाय अशें सांगून वेंचणुके पयलीं तांणी ती स्पश्ट करची पडटली अशें चेतन आचार्य हांणी सांगलें. गोंयच्या ऑफिशियल लँग्वेजीन हात लावचो न्ही हो आमचो डिमांड. दुसरी गजाल, मराठीक
एज अ मराठी भास म्हणून कोकणी भाषा मंडळाचं हे असताना इंग्लिश भाषेक ना मराठी भाषेक ना आणि खंयच्याच भाषेक ना, कित्याक भास ही कोकणी भाषेनच बाकीच्योय भासो. पूण राज्यकारभारान तांकां जो हें दिला म्हळ्यार सहभास अशें न्ही, पुणून जो जें स्थान आसा त्या स्थानान तांकां जें जें करपाक जाय तें तें मेळटा. ऑफिशियल लँग्वेज करून तांकां एडिशनल कितें जाय हो पयलीं प्रस्न आसा. म्हळ्यार तुमी महाराष्ट्रांतली सगळे जॉबा खातीर गोंयांत हाडपाक सोदतात काय कितें हो प्रस्न आसा. मागीर रोमीचोय बाबतीन आमचो स्टँड क्लियर आसा, म्हळ्यार रोमीक सगळे सुवातांचेर हें जाय तांकां सुवात जाय हें ह्या मताचे आमी. पूण राजभास कायद्यां भितर आनी शिक्षणा भितर रोमी नाका, ताजेंय बी कारण सांगता. म्हळ्यार जेन्ना राजभास कायद्यां भितर रोमी येतली त्या वेळार ती कंपलसरीली शिक्षणा भितर येतली. ज्या वेळाचेर शिक्षणा भितर रोमी येतली त्या वेळाचेर थोडे भुरगे कोंकणी विशय घेतले पूण रोमी आनी देवनागरी असो भाग जातले. म्हळ्यारच हिंदू आशिल्ले ते जनरली देवनागरी घेतले, क्रिस्तांव आशिल्ले ते चडशे रोमी घेतले. म्हळ्यारच आमी धार्मीक एकता मानतात आनी अशे तरेन आमी हें करतले, म्हळ्यार डिवायड करपाक सोदतले. ह्या मताचेर आमी खुबशा जाणांक अशें मिसगायड करतात, खूब जाण क्रिस्तांवांक देवनागरी कळना म्हणून. आतां जो 30-35 वर्सांचो भुरगो आसा ताका तो शिकता आसतना ताणें कोंकणी देवनागरी लिपींतल्यानूच तो शिकला, म्हळ्यार तिसरी भास शाळे भितर ताजी कोंकणीच आशिल्ली, तो मराठी घेना किंवा थोडे भुरगे फ्रेंच किंवा पुर्तुगीज घेतात, पूण चडांत चड भुरगे कोंकणीच घेतात आनी ते 10वी-12वी म्हळ्यार कोंकणींतल्यानच शिकतात, ती देवनागरी लिपींतल्यान शिकतात. आनी क्रिस्तांवांची रोमी हांची देवनागरी हिंदूंची असो जो फूट घालपाचो प्रयत्न चलता ताजोय आमकां ताजेर आमचो विरोध आसा. प्रायमा खातीर व्हिडिओ पत्रकार आदित्य बिद्रे, मडगांव. गोंयचो दाबोळीचो विमानतळ सोबीत असलो तरी ताचे भायर येतकीच तो देखाव दिश्टी पडटा. तो फकत दोळ्यांक त्रास आनी मनाक दुख्ख दिवपी इतलोच न्हय, जाल्यार विमानतळाक जोडपी राष्ट्रीय महामार्ग 17 येरादारी करपी वाहनांतल्यान प्रवाशांकूय धोक्याचो थारता. ताचें कारण म्हळ्यार हांगा कशा कशी पार्क केल्लीं वाहनां. ह्या पार्क केल्ल्या वाहनांक लागून येरादारीक आडखळ जाता आनी येरादारी चड आसता त्या वेळान तर तो अदीक वाडटा. पूण हाचेर येरादारी पुलीस आड नदर करतात असो आरोप हांगच्या रहिवाशांनी केलो. गोंय हे एक पर्यटन थळ आनी विमानतळा भायर आशिल्ल्या हे बेशिस्त पार्किंगेक लागून हांगा येवपी देशी विदेशी पर्यटकांचेर वायट परिणाम जाता. बेशिस्त पार्किंगेक लागून अपघातांची शक्यताय भौज वाडटा. दाबोळे विमानतळा लागीं एक भोवमजली पार्किंगेची सुविधेची गरज आसा अशें हांगाच्या रहिवाशांचे म्हणणें आसा. विमानतळ अधिकाऱ्यांक तांची वाहनां पार्क करूंक सुवात आसा, पूण तांणी ती बंद केल्ल्यान लोकांक थंय वाहनां पार्क करूंक मेळनात. ती सुवात तांणी उक्ती करूंक जाय अशें हांगचे एक रहिवाशी गणेश लमाणी हांणी सांगले. प्रॉब्लम कितें जाता, इट इज द मेन कॉज ऑफ रोड एक्सिडंट्स. दीस इज द NH-17 हायवे, तुमकां नॅशनल हायवे, आनी हे पार्किंग जर जाता जाल्यार एक्सिडंटा खातीर खूब त्रास जाता. दुसरी गजाल म्हटल्यार इफ यू सी फ्रॉम चिकालीम टू एअरपोर्ट, त्या प्रमाणात वेनएवर द पीक अवर्स आर देर स्कुला बी सुट्टा व्हडली लायन लागता. कित्याक बिकॉज देर इज नो वे टू गो, सायडीक पार्किंग जाल्लें आसता. द गव्हर्मेंट, द गोवा गव्हर्मेंट इन असोसिएशन विथ द एअरपोर्ट अथॉरिटीज अँड द नॅशनल हायवे शूड कम अप विथ अ मल्टी स्टोरी पार्किंग फेसिलिटी. सरकारान नवो विमानतळ टर्मिनल बांदचे पयलीं हांगाचे पार्किंग वेवस्थे विशीं विचार करूंक जाय आशिल्लो. जायते वाहन चालक आपणाली वाहनां मुखेल रस्त्याच्या कडेक लायतात, देखून येरादारीक आडखळ जाता. कसलोय व्हडलो अपघात जावचे पयलीं सरकारान हाचेर उपाय घेवंक जाय अशें मारुती शिरगांवकार ह्या थळाव्या रहिवाशांनी सांगले. येलो कॅपाचे सेम प्रॉब्लम चाललेलो आसा, तांकां बी पार्किंग ना आनी हे तांकां बी पार्किंग ना म्हणजे सगळे जाणां ते पार्क थंय बी करता ह्या वाटेन. आनी ह्या वाटेन न्ही सरकार चडान चड लक्ष घालपाक जाय आमच्या गोंयचे खातीर, लोकां खातीर कार पार्किंगाचे मल्टी कार पार्किंग ओपन करपाक जाय. प्रायमा खातीर व्हिडिओ पत्रकार किरण बोरकार, वास्को. आता घेऊया एक व्यावसायिक विसव.
Golden Furnishing. We have various range of curtains, mattresses, sofa upholstery, dining tables, wardrobes, bean bags, wallpapers, office chairs and many more comfort products. Ganesh Chaturthi special offer. Discount up to 35% to 50% off. Golden Furnishing. Address: Greva Residency, Shop Number R1, near MES College Junction, Airport Road, Zuari Nagar, Sankwal, Goa. Contact Imran Sheikh, 91753799400, 9764793154, 0832255537. Rodrick's Tires and Car Spa. We also deal with tires, latest lift model wheel alignments, Fox 3D digital camera imaging, wheel balancing, nitrogen gas, automatic tire changing, car polishing, interior cleaning, etc. Our address is shop number 678, Sitara Classic, behind Sitara Bajaj, or ESI Hospital Road, Kolmo Road, Navalim, Goa. Contact 9823939456. 913-000-8707. विसा उपरांत परतून एक फाट येवकार आतां पळोवया फुडल्यो खबरो. आधुनीक कोंकणी साहित्याचे जनक आनी कोंकणी मनशान स्वाभिमानाची कीट पेटोवपी म्हळ्यार वामन रघुनाथ वर्दे वालावलकर उर्फ शणै गोंयबाब. ते खापे इतिहासकार आशिल्ले, तशेंच भाशास्त्री आशिल्ले. आपणाले खेरी शैलींत तांणी भुरग्यां खातीर काणयो, नाटकुली, कविता, निबंद रचले. कोंकणी भाशा मंडळ फाटलीं 15 वर्सां शणै गोंयबाब हांच्या स्मरणांत कथाकथन सर्त आयोजीत करता. दर एके वर्सा मेळिल्ल्या बऱ्या प्रतिसादाक लागून 22 ऑगस्टाक 16वे कथामाळ सर्तीचें आयोजन कोंकणी भाशा मंडळ करता. ही सर्त 16 केंद्रांनी जातली. तशेंच निमाणी फेरी 28 ऑगस्टाक मडगांवां कोंकणी भाशा मंडळान जातली, अशी म्हायती कोंकणी भाशा मंडळाचे अध्यक्ष चेतन आचार्य हांणी दिली. 15 वर्सां शणै गोंयबाब कथामाळ ह्या नांवान एक कथाकथन सर्त सुरू केल्या आनी वर्सान वर्स तिका बरो प्रतिसाद मेळत आसा. ह्या वर्सा 16वी शणै गोंयबाब कथामाळ 22 ऑगस्टाक सोमाराक सगळ्या हातून गोंय भितर 16 कडेन एकाच बरोबर जातली आनीक ती 16 केंद्रांनी जातली आनीक ताजी निमणी फेरी आयतार दिसाक 28 ऑगस्टाक कोंकणी भाशा मंडळान जातली. फाटले खेपेक शाळेय पांवड्यार सादारण 4500 भुरग्यांनी ह्या सर्तीन वांटो घेतिल्लो, तशेंच केंद्रीय पांवड्यार 1000 वयर भुरगीं वांटेकार जाल्लीं. दर वर्सा प्रमाण ही सर्त 1ली ते 4थी, 5वी ते 7वी, 8वी ते 10वी ह्या गटांनी जाताली. हे सर्तीन 144 परिक्षक परिक्षण करतले, अशें शणै गोंयबाब कथामाळेचे सहसंयोजक ऋषिकेश म्हाळशी हांणी सांगले. ती कथेची निवड 10 गूण, समरसताय 20, सादरीकरण 30, हावभाव 10, आवाजातलो उतार चढाव 10 आनी परिणाम 20 अशें आसा. आनी 1ली ते 4थी गटा खातीर 3 ते 5 मिनटां भितर काणी सांगची पडटली. 5वी ते 7वीक 4 ते 6 मिनटां आनी 8वी ते 10वी 4 ते 7 मिनटां. ही सर्त 16 संस्थांच्या जोड पालवान जातली, तशेंच 16 शाळांनी हे सर्तीचें आयोजन जातलें, अशें शणै गोंयबाब कथामाळेची संयोजक अन्वेषा सिंगबाळ हांणी सांगलें. जावपी ह्या सर्तीक आमकां 16 संस्था जोड पालव दितात, तशेंच 16 वेगवेगळ्या शाळांनी ही सर्त आयोजीत जाता. प्रायमा खातीर व्हिडिओ पत्रकार आदित्य बिद्रे, मडगांव. जे काँग्रेस पार्टीन गोंयांत राजकारण गाजयलें, ती पार्टी आतां खंय तरी शेणत चल्ल्या अशें दिसता. हे पार्टीचे वावुरपी काँग्रेसीक टाटा बाय बाय करून आम आदमी पार्टीन भितर सरपाचो यत्न करतात. कालवाज हाचे उपरांत आतां काँग्रेसीचे आदले महासचीव संतोष पै रायतुरकार हांणी आ पार्टीन शुक्रारा उडी मारली. काँग्रेस पार्टीन रावून तांकां सदांच निर्शेवणेक तोंड दिवचें पडटालें. हाका लागून तांणी 2 वर्सां पयलीं काँग्रेस पार्टी सोडिल्ली. आ पार्टी घटमूट आशिल्ल्याची दिशिल्ल्यान रायतुरकर हे आतां आ पार्टीत भितर सरलेत. राज्य पांवड्यार काँग्रेस पार्टी दुबळ्या नेतृत्वा खाला चलताली. हाका लागून आपणे पार्टी खातीर वावुरपाचे सोडून ते पार्टीचो त्याग केलो. हे पार्टी खातीर 40 वर्सां काम करपाचो म्हजो अणभव आसा. काँग्रेस पार्टीन रावून लोककल्याणाची संद मेळोवपा खातीर दर खेपेक संघर्श करचो पडलो, अशें रायतुरकार हांणी सांगले. ज्या भशेन हांव जाणा म्हगेलो काँग्रेसी कडेन जवळ जवळ 40 वर्सां वयर अनुभव संबंद, ताचे पसून आतांचे हालींच्या काळांत काँग्रेस पक्षा पासून तांचे प्रिंसिपला पासून ध्येया पासून गोंयची काँग्रेस खूब
कुशीन उरली, कुशीन रावली, कुशीन दवरली गेली। अशी ह्या पक्षांक फुडें काम करप, लोकांची सेवा करपाक संधी मेळटली काय ना हाची शाश्वती ना। सगळे कडेन बॅकबायटींग, सगळे कडेन पांय ओडप। काँग्रेसी उपरांत फकत आप पार्टी गोंयांत बळिश्ट आनी निधर्मी आसा। आप पार्टी लोक कल्याणा खातीर वावुरता, तशेंच दिल्ली सयत हेर राज्यांनी आप पार्टीन उदरगत हाडल्या। आपाच्या वावुरप्यां कडेन तशेंच हेर लोकां कडेन चर्चा करून आपणें हो निर्णय घेतला अशें रायतुरकार हांणी सांगलें। तशेंच आपूण तीन खेपेक नगराध्यक्ष जावपा आशिल्लो, पूण मडगांवच्या आमदारांनी ते केन्नाच जावंक दिले ना असो आरोप रायतुरकार हांणी केलो। बाकीचे अन्य पक्षा परस बरो दिसलो, वेगळो दिसलो। कित्याक वेगळो दिसलो जाल्यार काँग्रेस पक्षा फाटोफाट सेक्युलर पक्ष, सगळे लोकांक सांबाळून उरपी पक्ष, गोर गरिबाचे कल्याण करपी पक्ष हो काँग्रेस परस आम आदमी पक्ष पळोवपाक गेल्यार चड वयर दिसून येता। प्रायमा खातीर व्हिडिओ पत्रकार आदित्य बिद्रे, मडगांव। 5 सप्टेंबर हो शिक्षक दीस म्हूण मनयतात। शिक्षक दिसा निमतान दाबोळीच्या केशव स्मृती शाळेंत सर्गेस जगाप्पा पवार हांच्या स्मरणांत निवृत्त शिक्षकांचो भोवमान सुवाळो करपाचें थारायलां। 30 ते 35 वर्सां शिक्षण क्षेत्रांत घालिल्ल्या तशेंच शिक्षणा वांगडा समाजसेवा केल्ल्या शिक्षकांचो भोवमान जातलो। इच्छूक शिक्षकांनी 3 सप्टेंबरा पयलीं नांव नोंदणी केशव स्मृती शाळेच्या कार्यालयांत करची अशी मागणी केशव स्मृती शाळेचे अध्यक्ष पांडुरंग कोरगांवकर हांणी केली। स्कूल परिवार गेली 2 वर्सां कैलासवासी जगाप्पा पवार हे आमचे रिटायर्ड टीचर आणि त्याच्या नावान त्याच्या स्मरणार्थ रिटायर्ड टीचरांचा सत्कार करता। ज्या टीचरीने आपले आयुष्य 35 ते 35 वर्षा शिक्षण क्षेत्रात घालयला आणि शिक्षणाबरोबर समाजसेवा केल्या अशा टीचरींचा आम्ही सत्कार करतो। इच्छूक जे टीचर असतात ते चेअरमॅन केशव स्मृती हायस्कुलात ॲप्लिकेशन धाडचे। गोंयांत कायदो आनी सुवेवस्था दिसान दीस इबाडत आशिल्ल्यान हांगा गुन्यांवकारी वाड जाल्ली दिश्टी पडटा। भाजपा सरकार राज्यांतली बेकायदेशीर कामां लिपोवंक सोदता अशें काँग्रेस पक्षान म्हळां। मुख्यमंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकार हांणी विधानसभेंत गोंयांत मटका बुकी नात अशें म्हणिल्लें, ताचो पक्षान खर निशेध केला। ताचें हें निवेदन म्हळ्यार राज्यांतल्या सगळ्या असामाजीक तत्वांक आनी संघटीत गुन्यांवकारीक एक उक्ती तिकेट अशें काँग्रेसचे म्हणयारे सुनील कवठणकार हांणी बिरेस्तारांक पत्रकारांक सांगलें। मुख्यमंत्र्यांक म्हज्या वांगडा येवंक सांगात आनी हांव तांकां पणजेंतलीं मटक्यांची केंद्रां दाखयतां अशें सांगलें। भाजपा कडल्यान गुन्यांवकारांक आलशिरो मेळटा आशिल्ल्यान गोंयांत गुन्यांवांचें प्रमाण वाडलां, ताका प्रशासन जापसालदार आसा। जेन्ना मुख्यमंत्री जे राज्याचे गृहमंत्री आसात राज्यांत मटका बुकी ना अशें सांगतात, तेन्ना ते गुन्यांवकारांक एक सकारात्मक संदेश दितात। हे बुकी चड पयशे करतले आनी तोच पयसो ते हेर गुन्यांवकारी कामांक वापरतले अशें कवठणकार हांणी सांगलें। कसलोच मॉरल रायट तांच्या गव्हर्मेंटाक कंटिन्यू करपाचो उरूंक ना, कित्याक गोंयांत दिसान दीस जाता ते वाडटा ते क्रायम, सिरियस आनी ऑर्गनायज क्रायम जे वाडटा आनी जे सामके दिसा धवळ्या चलता ताका गव्हर्मेंटाचो ब्लँकेट सपोर्ट मेळटा आनी ताका ऑथॉरिटीजाचो ब्लँकेट सपोर्ट मेळटा। तें जर पळयत जाल्यार अशें दिसता की खंय तरी पुलीस न्हय ते पुलिसांक परस चड एडमिनिस्ट्रेशन जें आमचें आसा तें खंय तरी मेजर फॉल्ट आहा तातून आनी तुमच्यान बाकीच्या क्रायमांक सपोर्ट मेळटा। पण जेन्ना मुख्यमंत्री ब्लँकेट सांगता की बाबा मडकोच ना, मडक्याचो सेंटरूच ना, तेन्ना मुख्यमंत्री एक क्लियर मेसेज दिता सगळ्यांक की तुमी जाय ते करा, तुमी ड्रग्स विका, तुमी मडको चलया, तुमी प्रॉस्टिट्युशन करा, हांगा फॉरेनर्स या आनी ते ड्रग्स विका, फक्त आमचो हप्तो पावपाचो आहा तो पावया। फाटली 4 वर्सां गोंयांत साप इबाडिल्लो कायदो आनी सुवेवस्था पळयल्या, मुख्यमंत्र्याच्या मेवण्यांक लाच घेतना साक्षात धरिल्लो आनी अधिकाऱ्यांची बदली केल्ली, बंदखणींतल्या सुरक्षा रक्षकांच्या नदरेखाला खून जाता, पुलीस महानिरीक्षक सुनील गर्ग हाचे आड भ्रश्टाचार विरोधी फाटो चवकशी करता, नायजेरिया तांकां पुलिसांची भिरांत दिसनाशिल्ल्यान पुलिसांचेर हल्लो करता, पुलीस मात्यांच्या मुळाव्या हक्का खातीर लढो दिवपी दुबळ्या गोंयकारांकूय पेटयता। हे सगळे पळयतकीच मुख्यमंत्री पार्सेकार सवस्तकायेचे प्रशासन दिवंक अपेशी जाल्यात म्हणपाचे स्पष्ट जाता अशें कळंगूटचे आदले आमदार आग्नेलो फर्नांडीस हांणी सांगले। नायजेरियन सुशेगाद पुलिसांक अटॅक करता, देर इज नो फियर, नोबडी इज अफ्रेड ऑफ द पुलीस हियर।
ओन्ली पीपल आर अफ्रेड ऑफ द पुलीस इज पीसफूल एजिटेटर्स, गोवन एजिटेटर्स लाईक रापणकास. रापणकारांनी मासा मोर्चा काढलो, त्यांचेर लाथी चार्ज. कोण फादर बिस्माकाक लागून कोण एजिटेशन करता, त्यांचेर लाथी चार्ज. प्राइमा खाती व्हिडिओ पत्रकार सुभाष कुटवळकर, पणजी. इतल्यान आयच्यो खबरो हांगा सोंपतात. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो आमकां ईमेल करात newsprimegoa@gmail.com वा वॉट्सॅप करात 9637924942 ह्या क्रमांकाचेर. पळयत रावात प्राईम.